स्टेटमेंट केल्लो की 30 दिसाचें सेशन आसपाची गरज आसा म्हणून. पण आयज आमकां अशें दिसून येयलें की स्पिकरानूय एक्सेप्ट केल्लें आसा की सरकारान तांकां कितें धाडलां तेंच आपूण एक्सेप्ट करतलो आनी हें जें सेशन आसा तें 3 दिसाचें सेशन दवरितलो. दुसरो जो प्रमुख मुद्दो आसलो, कित्याक आमी जेन्ना हें पळयता लिस्ट ऑफ बिजनस, हितून व्हडलेशें कांयच आमकां दिश्टी पडना. कित्याक आफ्टर 0 आवर कॉलिंग, आफ्टर आमचो क्वेश्चन आवर, 0 आवर जावं कॉलिंग एटेन्शन, हेच्या फाटल्यान व्हडले बिजनस आमकां व्हडले कांय दिसना. एक सप्लिमेंटरी डिमांड्स आसतले. पण प्रामुख्यान आमी जो डिमांड केल्लो आसा की 39A जो विशय आसा, जो विशयाक लागून म्हाका बसून उपोशणाक बसचो पडलो. आयज गोंयभरान तुमी पळयता आसतले गोंयकार ह्या विशयाचेर उलयता, ह्या विशयाचेर आवाज करता आनी गांव आमचो काबार जाता, नश्ट जाता, आमची कॅरिंग कॅपेसिटी खंय तरी डॅमेज जाता. हें सगळें आमी पळयलें आनी आमकां एक आश्वासन जो स्पिकरान हेच्या पयलींय दिल्लो, हांव जेन्ना उपोशणाक बसलोलो थंय आश्वासन दिल्लो, तेच्या नंतरूय ताणें सांगलेलें की 39A विशयी जो आसा तो डिस्कशन ते करून दितले म्हणून. आनी गेल ते एसेंब्ली सेशन जें तुमी पळयलें की गेल त्या एसेंब्ली सेशनान तेंच्यांनी हे उल्लेख केल्लो की आपूण तुमकां टायम दितलो. पण त्या टायमार ताणें तो टायम दिवंक ना आनी तें एसेंब्ली सेशनूय कटेल जालें आनी आमकां कांयच डिस्कशन करपाक मेळना. सो आयज आमी परत जे BAC मिटिंगेचेर हितून आमी घातलेलो आसा हो प्रश्न वाडलो आनी तितून आमकां स्पिकरान परत एकदां एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की 39A आमी शॉर्ट डिस्कशन मागलें की हेजेर पूर्ण तरान डिस्कशन जावपाची गरज आसा. कित्याक आमकां क्वेश्चन बसून लागना, आमकां बिलांय घेवंक मेळना, जाल्यार हेजेर आमकां शॉर्ट डिस्कशन दिवचें. तेणें तें सांगलां की हेजेर आपूण पॉझिटीव वेन हें करतलो म्हणून. आतां तो कितले पद्दतीन करतलो हें तांकां खबर आसतलें, कित्याक गेले ते फावटूय ताणें सांगलेलें आपूण दितलो म्हणून. आयज न्यूट्रल रावन स्पिकरा कडेन आमी मागणी केल्या की तुमी न्यूट्रल रावपाची गरज आसा. गोंयान कितें घडटा हेजेर आमी बिंग अ ऑपोजिशन आमी निशेध मारता, आमी उलयता. आमी भायर उलोवन कांय फायदो ना. फाल्यां आमकां ह्या विधानसभेनूच आमचे कायदे जे आसा तेजे दुरुस्ती करपाक जाय, जावं कायदे सारके ना नाल्यार ते भायर मारपाक जाय. जो 39A सारको एमेंडमेंट जो हाडला हो सारको ना, हेजो आमी तांकां उल्लेख केल्लो आसा. आनी बाकीचे सगळे डिस्कशन जे आसा ताका आमकां सारको म्हणजे ऑपोजिशनाक बरो तरेन टायम दिवचो, ही मागणी आमी तेंचे कडेन केल्ली आसा. पळय, जो बिल आसा बिलाचो दीस ना, आमी तोय डिमांड केल्लो आसा ऑपोजिशन लिडर आनी आमचे लेटर आसा की बिलांक लागून तुमी दीस दिवचो. मात तेंच्यांनी आजून पर्यंत आमी तेजेर विचार करतले म्हूण सांगला आनी तेजेर कांयच ना. सो आयज सरकार स्पिकर सरकाराचे द्वारे उलोवचो न्हू, स्पिकरान आपणाचो एक क्लियर स्टँड घेवचो, ही आमची मागणी आसा. कित्याक आमी विरोधान आसा, आमकां उलोवपाकूच टायम मेळना. आतां 3 दिसांनी व्हडलेशे कितें विशय घेवंक मेळटले, इतले गोंयभरांतले विशय आसा. आयज लोक कितलेशे जाण आमकां हांगा येवन मेळत आसा, आमकां मेळटा कित्याक तांकां दिसता की आमी हांगा आवाज उखलितले म्हणून तांचो. पूण तो आवाज समज आमकां उखलूंक मेळना नाल्यार तेजो जबाबदारी ह्या स्पिकरानूय घेवपाची गरज आसा. आनी समज 3 दिसाची वाडोवन दिवपा, आतां ते अशेंय उलोवन दाखयता की आनी एक सेशन घेतले फुडें म्हणून. पण ते कितले पळय खरें आसा तें तांकां चड खबर आसतलें. बट आमी म्हणटा की जें सेशन आतां सद्याक घेता त्या सेशनान गोंयकारांचो आवाज आमकां उखलूंक मेळना. 39A आपली चर्चा घेतली. 39A पळय, आतां स्पिकरान सांगलां की आमी आतां एक लेटर बरयल्लें आसा तांकां, तेंच्यांनी लेटर आमचें घेतलेलें आसा आनी ते लेटराच्या द्वारे ताणें सांगलां की जेन्ना एसेंब्ली जातली तेन्ना आफ्टर आमचो क्वेश्चन आवर आसा तेच्या नंतर तुमचें कितें आसा तें मांडचें म्हणून. सो आमी परत त्या दिसा परत मांडटले की 39A जो हे आसा तो शॉर्ट डिस्कशन तुमी घेवचो म्हणून. आतां तो घेतलो काय ना, सरकाराक जाय काय नाका, सरकाराक गोंय काबार जाल्लें जाय, ह्या BJP सरकाराक गोंय काबार जाल्लें जाय, नाल्यार तो घेवपाक दिवची ना अशें आसा. हें सिद्ध स्पिकर करतलो. स्पिकर म्हणटा आपूण न्यूट्रल आसा. हांव मागता माननीय स्पिकरा कडेन की तूं न्यूट्रल रावन हें डिस्कशन आमकां अलाव करचें. काँग्रेस